मोगाळ बाबा भयणीनो, एक दीस इगोर्जेंत आसतना एक मनीस सगळोच डिस्टर्ब जाल्लो कसो, काचाबूल जाल्लो कसो, शॉकिंग स्टेटमेंट ताणें म्हजे मुखार केलें. अशें ताणें म्हणलें, फादर, इट इज बेटर नॉट टू बी अ क्रिस्टियन. फादर, इट इज बेटर नॉट टू बी अ क्रिस्टियन. घुस्पल्लो तो, निराशी जाल्लो तो, कितें पूण सांगूंक सोदतालो तो. वेळ दिलो ताका. जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे चलूंक वावुरतना ताका दुसऱ्यांचो पाठिंबो मेळ्ळो ना. जेजू क्रिस्ताचें जिवीत जिवंक वावुरतना दुसरी जायते पावट ताची आड उलोवंक लागली आनी सवकास सवकास हें निराशीपण ताच्या जिवितान भरलें. आनी ताका लागून तो म्हणूंक पावलो, इट इज बेटर नॉट टू बी अ क्रिस्टियन. डेवल वील लीव यू एलोन, अदरवायज डेवल वील नेवर लीव यू एलोन. जेन्ना जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन जिवितांत पाडूंक वावुरता तेन्ना देव सुद्दां तुजे पाठीक लागता. पूण जेजू क्रिस्ताची शिकवण सोड, संवसारा प्रमाणे जिये, देव सुद्दां तुजे फाटीक केन्नाच लागचो ना. ही वील लीव यू एलोन. उलयलो ताचेशी आनी जिवाक शेवटाक धादोसकाय मात भोगली. आनी ताणें अशें म्हणलें, एट दी एंड, इट इज बेटर टू बी क्रिस्टियन देन एनी वन एल्स, बिकॉज गॉड वील नेवर लीव यू एलोन. It is better to be Christian than anyone else, and God will never leave you alone. मगर बाबा भयणीनो, एक क्रिस्तांव कसो जेजू क्रिस्ताचें जिवीत घेवन जेजू क्रिस्ताक गवाय दिवंक आयच्या काळार सोंपें न्हय. संवसार आमकां आपले वाटेन ओडटा आनी जेजू क्रिस्त आपल्या फाटल्यान वचूंक आमचे लागीं मागता. पूण देव आमकां केन्नाच सानिना, सोडिना. आमी आदव्याच्या पयल्या आयतारांत आमी आयज आसां. सेवा धर्मीक नवें वर्स आयज आमी सुरू करता. आनी सुरू करता आसतनाच देवाचो मोग आमचे सोबें कितलो. देव आमकां केन्नाच सानिना, सोडिना, हें आमकां तबें जाता. आमी सोडवणेचो इतिहास पळयत जाल्यार सुरवेकूच अब्राहमाक देवान वेंचून काडलो, ताका बासावणी केली आनी दिल्ली बासावणी देव पाडूंक वावुरलो. वयर सकयल जावंक ना, आडकोडी प्रस्न येवंक ना, पूण ह्या सगल्यांत देव आपले परजे सांगाता चल्लो. आनी आयचें पयलें वाचप जेरमेस प्रवक्त्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. जेरमेस कैदी जेलींत आसा. इस्रायल पोरजां जायतीं बेबलोनियांक पावल्या, तांकां कोस पडटात, तांचे देव आपलो मोडोन गेला. दावेदाचे कुडयेंतलो सोडवंडार येतलो, एक सोपणूच उत्तलें कशें तांकां दिसता. असल्या वेळार हो भरवंसो दितलो जेरमेस प्रवादी उबो जाता आनी कितें म्हणटा, दाविदाक एक पवित्र फांटो फुटोसो करतलो. दाविदाक एक पवित्र फांटो फुटोसो करतलो. येवचो आसा त्या सोडवंदाराची खबर ती. आनी बसायलेलो सोडवंदार वेळ पावतोच आयलो. आनी ताच्या काळार कितें घडटलें हें आमकां सांगलां. तो प्रमाणीक आनी संपूर्ण जिवीत जियेतलो. तो प्रमाणीक आनी संपूर्ण जिवीत जियेतलो. आनी आमी म्हणूंक जाता अभिमानान पवित्र पुस्तक हातान घेवन, ओय, जेजू एक संपूर्ण आनी प्रमाणीकपणाचें जिवीत जियेलो. आनी आमी क्रिस्तांव म्हणटलीं, जे देवाचे कृपेन हांव क्रिस्तांव, दुसरो क्रिस्त जाल्यार आमचें जिवीत प्रमाणीकपणाचें आनी सोपून जावंक गरजेचें जाता काय, हो प्रस्न आयज. हाचें शुभ वर्तमान आमकां कितें भाशेन जेजू एकदां आयलो, इतिहासांत तो आयलो, दुसरे पावट व्हडा दबाज्यान येतलो. गेल्या आयतार आमी जेजू क्रिस्त सदवा सोगतांचो राजा हाची परब समोर म्हणल्या. आनी आज कितें भाशेन आमी पयले 2 आयतार जेजूचें दुसरें येणें, दुसरे पावट जेजू दबाज्यान येतलो, झट्टी करूंक येतलो. 2 दीस फाटीं गेल्या शुक्राराक आमकां कितें भाशेन प्रकाशनेच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकल्लें. आनी थंय आमकां अशें मेवता, तो झट्टी करूंक येता तेन्ना जिविताचें पुस्तक उगडटलो
आनी जोण एकल्याच्यो कन्यो तुवें बरयल्ल्यो आसतल्यो आनी त्या कन्या प्रमाणे आमची झडटी जातली. ह्या संवसारांतले आमी कांय घेवन वचचे ना, आमच्यो कन्यो घेवन आमी बापाशी वेतले हांव. निमणी झडटी आमची जातली. आनी ही निमणी झडटी जातली तेन्ना आमी कितें करचें, कशें जिवचें, ही झडटी बरे भाशेन जावंक आयचें दुसरें वाचप भाग्यवंत पावलून खरे भाशेन थेसलोनिकांक बरयल्लें आमकां सांगता. ताचो एकूच आवडो म्हणल्यार आमी शुद्ध निर्मळ मेळची, पवित्रतायेन भरलेली मेळची. दुसऱ्या उतरांनी आमी बरें जिवीत जिवचें, देवाक मानता तसलें जिवीत जिवचें. इट इज बेटर नॉट टू बी ए क्रिस्टियन. आनी खरें म्हणल्यार सोंपें जायना एक क्रिस्तांव कसो क्रिस्ताची शिकवण घेवन जिवितांत जिवंक. पूण एक खरो क्रिस्ती भावार्थी जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन जियेतलो आनी सदांच ताचो सांगात भोगतलो. बिकॉज गॉड वील नेवर लीव अस अलोन. मुखार बाबा बरें न्हू, सोमी जेजू एकदां आयलो, दुसरे फावट येतलो आनी आमकां दिसा दिसपटे मिसाचे भेटेंत संस्कारांनी तो आमकां खरीत भशेन मेळूंक येता. आनी तो मेळूंक येता तेन्ना आमी पुर्ती ताका मेळूंक जाय. आनी अशें जाल्यार कितें आमी करतले? एक दोन वस्तू आमच्या जिविताक आयज घेवया. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडुया. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर ताका आमी मान दिवंक आयल्या. रेलिकेचो उमो हांवें घेतला वो घेतल्या. आज मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता. ताणें मात देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक वावुरलो. पूण पयलें जिवीत सोंपें जावंक ना. ताका धाडयलो कसो देवाच्या उतरां. इनासान ताका म्हणलें कित्याक उपकारता आख्खो संवसार जिखल्यार पूण आत्मो आपलो पिड्यार केल्यार. एकदां न्हय, दोनदां न्हय, पत्ते पत्ते हें देवाचें उतर ताच्या कानार गाजयत रावलो. कित्याक उपकारता आख्खो संवसार जिखल्यार आनी तुजो आत्मो तुवें वाडल्यार. देवाचें उतर कानांतल्यान काळजांत बेता. जेजूक आपलें जिवीत भेटयता आनी खरीत भाशेन मरोपर्यंत जीव जोडून जेजू क्रिस्ताक संवसाराक दिवंक तो वेता. ताची देख घेवन जिवितांत देवाच्या उतराक मान दिवया, तें घेवया, वाचुया, जिवितांत पाळोवया. हें देवाचें उतर आमकां जागयता, आलयता आनी आमच्या जोण एकल्याच्या जिविताचो जबाब मागता. आनी हो जबाब जोण एकल्यान मात दिवंक जाय. तुवें तुमच्या जिवितांत, हांवें म्हज्या जिवितांत. आनी हाका लागून जागृतायेन आमची पावलां मारुया. आयज सेवादूत एक नवें वर्स आमी सुरू करता. जायते फावट आमी शिकता सेवादूत म्हणल्यार कितें? देवाची भक्ती आनी आमचें पवित्रपण. आमी देवाक बसता ग्लोरिफिकेशन ऑफ गॉड एंड सॅंक्टिफिकेशन ऑफ ह्युमन बिंग्स. म्हणजे एका सेवादूत मात एका संस्कारांत एकाच्या मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना बरीं मनशां इल्लीं अदीक बरीं जावंक जाय. एक साधू खंय एक मागणें करतालो. 40 वर्सांचो तो आसलो. अशें तो म्हणटालो, सायबा हो संवसार बदल तो नवो कर. दिसा दिसपटे मागतालो संवसार नवो कर, तो बदल. 10 वर्सां मागणें केलें, खंय मागण्याक फड मेळ्ळो ना. मागीर मागणें खंय ताणें बदललें. ताणें म्हणलें खंय सायबा म्हज्या सरभोंवती हांव रावतल्या म्हज्या भावा भयणीचें जिवीत बदल. म्हज्या सरभोंवती रावतल्या म्हज्या भावा भयणीचें जिवीत बदल. मागणें करीत रावलो, फड मेळ्ळो ना. आनी शिकी ताणें खंय मागणें बदललें आनी ताणें म्हणलें सायबा म्हजें जिवीत बदलूंक म्हाका आदार दी. म्हजें जिवीत बदलूंक म्हाका आदार दी. आनी तो म्हणटा जेन्ना हें मागणें केलें जिवीत बदलूंक लागलो. सरभोंवती जिवीत बदललें, संवसार नवो जावंक लागलो. लिओ टॉल्स्टॉय अशें म्हणटा, एवरीवन थिंक्स ऑफ चेंजींग द वर्ल्ड. एवरीवन थिंक्स ऑफ चेंजींग द वर्ल्ड बट नो वन थिंक्स ऑफ चेंजींग हिमसेल्फ. सगल्यांक जाय संवसार बदललो, संवसार पाड जाता, अदीक बरो जाल्लो, पूण नो वन थिंक्स ऑफ चेंजींग हिमसेल्फ. हें हांव म्हाका लायता, तुमी तुमकां लावचें विचारचें. आनी महात्मा गांधी अशें म्हणटा, इफ यू वॉन्ट टू चेंज द वर्ल्ड स्टार्ट विथ युअर सेल्फ. इफ यू वॉन्ट टू चेंज द वर्ल्ड स्टार्ट विथ युअर सेल्फ. म्हाका सायबा सायबा म्हणून कोण स्वर्गाच्यान पावतलो असो ना जेदू म्हणटा, पूण म्हजें उतर घेवन जिवितांत पाळटा तोच. तुमकां दिसता तुमचें जिवीत बदलपाची गरज आसा? आयजूच पावल मारुया.
एकामेका सगळें हुस्को धरुया आनी एकामेका पासत मागुया. तुमी आयज पोळी सांगातान आयिल्लीं आसात. एक हुस्को आमचे पासत मागचें, पूण त्याच बरोबर दुसऱ्याय पासत मागचें, एकामेका पासत मागचें. अशें म्हणलेलें आसा, when you pray for others, God listens to your prayer and blesses them. But when you are blessed, remember others are praying for you. जेन्ना तूं मागणें करता दुसऱ्यां पासत, देव तुजें मागणें आयकता आनी तांकां बेसामानी बोत्ता. पूण जेन्ना तुका बेसामानी देवान बोल्ला, जाणो जा दुसरीं तुजे पासत मागतात. हें आमचें क्रिस्ती जिवीत आताकात घालून सौभाग्यलीपणान आमी आमचेच पासत न्हय, एकामेका पासत मागोंक आनी एकामेका मागून ही बरी देणी देवाची आमकां कुटुंबाक आनी सगल्यांक मागून घेवंक. दुसरी जोडटी जातली. जेजूल जेजू येतलो. केन्ना येतलो कोण नकळो. जेजू पासून बापाक सोडून कोणूच ते नकळो. पूण जेन्ना जेजू येतलो तेन्ना आमी तयार आसतले काय, हो एक प्रस्न आमी आमकांच विचारूंक जाय. आनी हेका लागून जेजू आमकां म्हणटा, जेवणा खाणाक आनी वेब्दिकायेक लोबदोन एक काडोकूय जिवीत जिवचे बदलेक बऱ्यो करणी आपणावन सगळ्या तरेच्या वायटा आड झुजून जागृतायेन दीस सारूंक प्रयत्न करात. आज सुरवेक आमी मागणें केलां, जोमात प्रार्थना केलां, थंय अशें आमी मागलां, बऱ्या करण्याच्यो दिवट्यो घेवन सोडवणदाराक मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदांच जागी दवर. तशें जाल्यार कितें आमी करतले काय?